आमच्या गांवच्या पादिगाराक आणि फादराक फादर रिचर्ड आणि फादर क्लॅरन्स काळजान तान देव बरें करूं म्हणटा. ही आयची माडी भेटयल्या नाजारेत कोकार त्या भावान. आणि तशेंच आमकां ह्यो कार्पेटी दिलेल्यो आसा एंटेनी आख्ख्या सकयल आमी कार्पेटी आनी तशीच फुलां भेटयल्या तेणें. ताकाय आमी देव बरें करूं म्हणटा. हे सगळे डेकोरेशन एवरी इयर आमकां हांगा पावर डेकोरेटर करता. ताका आमी काळजाचो देव बरें करूं म्हणटा आनी सदांच तेजेर देवाचो आशिर्वाद आसूं दी म्हणून मागता. हे कॉपेर क्लीन करपाक आमकां उदकाची गरज आसली. आमच्या भावान समीर खान तेणें आमकां टँकर धाडून आमचे कॉपेर साफ करून आमकां आदार दिला. तशेंच स्पेशल टँक्स हेका म्हणटा आमी टोनी डायस. हे सगळे लायटीचे काम आनी खूब हितून आमकां ताणें आदार दिलेलो आसा. आनी तशेंच आमचे गांवच्या ह्या आमच्या शेताच्या भाटकारान आनी ह्या जाग्याच्या भाटकारान आमकां हो जागो दिला म्हणून आमी ह्या जाग्यार पावलेली आसा. आनी आमच्या ह्या जाग्यार आमकां खूब भावार्थय जालोलो आसा. आनी आमकां आयज सॉफ्ट ड्रिंक भेटयला फ्रेझर ब्रागांझा. ताकाय देव बरें म्हणटा. आनी सगळीं जेवणाक वयताना मातशी लायनीन वचात, एक दुसऱ्याक धुकली नाकात. कित्याक आमचे हांगा जायती एजेड लोक आसात तांकां मातशे त्रास दिनाकात. आनी लायनीन भायर सरात आनी मागीर जाय येवन बसल्यार जाता पूण लायनीन भायर सरात. थँक्यू. आनी फाल्यांच्या नोयनाक येतना मातश्यो गाडयो एक सायडीक पार्क करपाच्यो. कित्याक रस्तो चड बारीक जाल्लो आसा. एक सायडीक सगल्यो गाडयो पार्क करात.